आमका पॉलिटिक्साचेर उलोवना का गोवा मायस हाडले कोणी रे आमी हाडल्या तुम्ही हाडले का पॉलिटिक्सांनी हाडले कोणी हाडल्या तेजेर उलो ना तर भजन करूंक हांगा पेटीएम तबला हाडा वाजयता म्हणून जाता मरे हांव हे उलो नाका ते उलो नाका चल्ला कितें रे अरे हे उलो नाका म्हणून पाड पडल्या त्या लिडरांक माथ्यार बसयल्यात त्या स्टेजीर हाडून ताळयो मारपाक लायला लोकांक हे बंद जावपाक जाय अरे प्रतिमाचो ते रेजिनाल्डाचो भुरगो हांगा आसा कोणाची बायल भुरगीं हांगा आसा तुम्ही मारतात ताळयो तुम्ही मारतात आनी राजा तेंका तुम्ही करतात जेन्ना सरकारान आसले हे चोर हे दलाल तेच करपाचे तो दिपक ढवळीकर दिसलो अरे नाल्यार तुझ्या भावान काबार केल्या टॅक्सीकारांक आनी तो येवन हांगा भाशणां दिता कसली रे भाशणां ही गोंयकारांक रोडोवपाची गोंयकारांक काबार करपाचे आनी आमी टाळयो मारता लज आमकां दिसपाक जाय तेंकां न्हू लज आमकां दिसपाक जाय आमी टाळयो मारता तेंकां आमी तेंकां राजा केले हे स्टेज ही स्टेज ही स्टेज शेअर जावपाकूच जायनासली ही पवित्र स्टेज अपवित्र तेंच्यांनी केल्ली आहा तुमकां सांगता ह्या दलालांनी जेंच्यान तुमकां काबार केला ते ह्या स्टेजीर रावन भाशणां ठोकतात हे जावपाक जायनासले आनी मागीर आमी कितें म्हणटा तुमी टॅक्सीकार कितें म्हणटा गोंयकार तुमकां सपोर्ट करिना मेळावली तुमी पयलो आसतले लोक कशे बसला ते आपली फायट आपूण झगडला तुमची फायट तुमी झगडपाक जाय दुसऱ्याचे रिलाय जावपाक जायना मनोज येतलो आनी कोण येतलो आनी तुमची फायट तुमचे तुमचो इश्यू सॉल्व करतलो जावचो ना म्हाजी टॅक्सी ना म्हाज्या पोटान दुखचें ना पूण तुमच्या तुमचे तुमचे तुमची बायल भुरगे आहात ते चेडूं येवपय टॅक्सी ड्रायव्हरचे चेडून रडटाले काळजाक लागताय तेन्ना आमच्या गोंयान 60 लाख टुरिस्ट येता आनी एका टॅक्सी ड्रायव्हराचे चेडूं रडटा ह्या स्टेजीर ही पाळी गोंयकारांची येयल्या आनी हे मायग्रंट येवन हे भायल्यान येवन हांगा राजा जाला करोडपती जाता आनी हांसता आनी टायमपास पळयता आसतले आयज गोंयकार कशे फोणान पडला ते पळयता आसतलो तो गोवा मायल्सवालो तोपना भाडा फपना भाडा ते